गोयच्या टेबल टेनिस मळार उदेते खेळगडे बरी कामगिरी करपाक लागल्यात. हालींच सब ज्युनियर गटांत जाल्ल्या राष्ट्रीय सर्तींनी गोयच्या भुरग्यांनी बरी कामगिरी करीत काश्या पदकां जोडली. ह्या सर्तींतल्यान बरें प्रदर्शन मुखार व्हरत शुक्रारा जाल्ल्या माधवराव यादस्तीक राज्य पांवड्यावेल्या टेबल टेनिस सर्तींत तनिसी किर्तनी आनी सिद्धांत पारेखान पेजाद कामगिरी केली. ह्या प्रदर्शनाचेर गोयच्या टेबल टेनिस संघटनेच्यो अध्यक्ष वेरोनुनीस खुशी आसा. Recently, in fact last week, at the sub-junior nationals, we are proud to state that this is the second time the sub-junior team has won bronze medals at the national. And that too by beating top-ranked players of India. In fact, Siddhant Parekh won fifth-ranked player of India by name Sartak. इतल्यान हे खबरचित्र हांगात सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. You're watching Prudent.